आमच्या देवळाचे ब्युटिफिकेशन हो प्रोजेक्ट 100 कोटीचो प्रोजेक्ट आयज आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आनी केदार नायक सर हे दोगूय यांच्या हस्ते आयज पायभरणी जाल्ली आसा। सांगपा ह्या मतदारसंघाक लागणारो इन्फ्रास्ट्रक्चर कळ्ळें हो इन्फ्रास्ट्रक्चर करता आसतना तुमचे पंचायतीचें कोऑपरेशन म्हणजे सामकें टॉप क्लासीचें आसता। कशें की तुमकां बाबा एक प्रोजेक्ट करपाक जाय बालाजी ठीक आहे आमचें रेजोल्युशन जाय हें जाय केन्नाय कशें हें करून म्हणून हे प्रोजेक्ट आतां फास्ट जाले कितें शॉर्टस्ट पिरियडा भितर जालें लक्षांत हें करता आसतना आनी ते प्रोजेक्ट करून आमी सगळ्यांनी घेवपा जाय आनी अननेसरी पळय कशें आसा की खंय कित्याक करून घेतले आनी त्या प्रोजेक्टाची वाट लायली अशी गजाल जावची न्हू आनी एक बरो प्रोजेक्ट तुमच्या माननीय अध्यक्षांच्या म्हणजे चेअरमॅनाच्या लिडरशिपीच्या अंडर तुज्या हाती अंडर हाती अंडर हो जो प्रोजेक्ट जाता भुमिका देवीच्या चरणा कडेन येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तो बरे भशेन म्हाका दिसता सगळ्यांनी सांगले देवाक तो बरे भशेन जावचो आनी तो लोकार्पण करता आसतना हांवें म्हणलें परत तूं येवपाक जाय रे म्हणून कळ्ळें न्हू खंय आतां 6 म्हयन्यांनी प्रोजेक्ट जाता आसतना तो परत जर समज जाल्यार आसतलें तो खंयच्या पोजिशनाचेर म्हाका फक्त येवपाक जाय कळ्ळें तुका सरकारा भितर रावन अशें म्हजी इच्छा आसा ते डिस्ट्रिक्ट देवीक सांगलें कित्याक म्हाका थोड्यो जाय त्यो गांवकारांक सांगपाक अशें ना हांवें सांगल्यार जाता हें म्हाका खबर आसा कित्याक तो 10 जाणांचो आशिल्लो आसता तर परत एकदां तुमकां सगळ्यांक हांव ही संदी दिल्ली कारणान खंयच्या हें काम करपाची संदी दिल्ली कारणान तुमकां सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक नमस्कार। वागचें तेंचे कडेन कशें कनेक्टेड अशें हें शिक्षण आमी तेंचे कडेन घेतलेलें आसा आनी तेकाच लागून आयज ते म्हणजे इतल्या व्हडल्या पातळीचेर पावून सुद्दां सगळ्यांक सामान्यांतले सामान्य मनशाक गळ्यांत हात घालून ते सगळ्यांक हांगा येता आसतना पयला ग्रीट करता। सो ही खरीच तेंची खासियत आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता लोक तेका निवडून दितात आनी फुडें दितले। आयज अनेकदां सांगता की खरेंच एक म्हजें सौभाग्य हांव अनेकदां भुमिका मातेक नमन करता देव बरें करूं म्हणटा आनी बेगींतल्या बेगीन हें देवूळ कंप्लीट जावचें कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो एक कॉन्ट्रॅक्टर केपेबल आसा जेणे आनी हेज्या पयलीं भरपूर कामाय केल्या सो बेगींतल्या बेगीन हें देवूळ कंप्लीट जावचें आनी फुडली जात्रा येवच्या पयलीं एक बरेंशें देवूळ आनी बरें सैमान म्हणटा तशें नटलेलें देवूळ भुमिका मातेक दिवचें हांव इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू। आनी आमचे जीपीसीचे चेअरमॅन बाब केदार नायक हांगा येवन तेजे हस्ते बाकीचे सगळे आमचे दोनी झेडपी आनी मागीर सरपंच पंच ह्या पंचायतीचे आनी सगळे कमिटीचे मेंबर देवस्थानाच्या ह्या लोकांच्या हस्ते आमी फावंडेशन स्टोन भुमिका देवीच्या प्रांगणाक लागणारे सगळ्यो सुखसोयी थोडी इल्युमिनेशन ब्युटिफिकेशन अशे पद्दतीन सादारण एक अरावंड 6 कोटीचो प्रोजेक्ट जेणे सगळे हे देवळाकडचो सरावंडींग कंपाऊंड वॉल बाकीचे ते लॅटरायट पेविंग बारीक बारीक खुबशीं देवळां आसा ती हो सगळो विशय जो पयली तो स्टार्ट करपाचें आमी काम सुरवात केल्लें आसा आनी व्हडले दीस न्ही ताका म्हाका दिसता एक 5 ते समज सोडलो जायत जाल्यार एक 150 दिसांनी हें काम कंप्लीट जातलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो एक म्हत्वाचो प्रोजेक्ट आसा असो धारबांदोड्या आनी हो सगळ्यांच्या सहकार्यान हो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा त्या देवीच्या चरणा कडेन। तर हांव म्हणत चलल्याक की कितें समज डिफिकल्टी समज तर येयली जाय जाल्यार लोकांनी सहाय्य करता आसतना सदैव देवीचो म्हणजे तो आशिर्वाद आसता तो प्रोजेक्ट कंप्लीट